एक बोल begin. of the work आम्ही स्टार्ट करतलें काम हें थोडेंशें काम करपाक इट्स अबाउट 18,73,000 ही दाखले थोडे आम्ही ती थोडी केलो तेन्ना आनी सुभाष शिरोडकर येयलो तेन्ना इनॉग्रेशनाक लोकांनी रिक्वेस्ट केलें हें पासून करून दी म्हण देखून हें अप्रूव करून आयज तें काम स्टार्ट जातलें आनी आयज आमी काम करता आसतना स्टार्ट करपा येयलें तेन्ना आमकां सांगलें बारीक हें आहा तें पासून करून घेतलें हें शेतकारा पासून बेनिफीट आनी हांव सद्दां शेतकारा बरोबर आसतलो तेंगे कितें प्रॉब्लम्स आहा तेन्ना फेस करपाक आनी सॉल्व करपाक एक प्रॉब्लम हांव सद्दां म्हणटा असेंब्लीन आनी भायर पासून की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे सद्दां हांव पळयतां की पयशे नाय म्हणटात कित्याक शेतकाराक पयशे दिवपाक टायमार पयशे नाय शेताचे प्रॉब्लम जाले बुडली जाल्यार वा कितें जालें जाल्यार क्रॉप फेलियर जालें जाल्यार पयशे ना सगळे एप्लिकेशन घेतात मागीर सांगतात व्हडले सांगतात पयशे दिले पयशे पूण आमच्या लोकांक पयशे पावना हें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान टायम टू टायम घेवपा जाय हें काम WRDन घेयलां कित्याक WRD पासून हे शेत पासून असले वस्तू पळयतात सो हांव थँक्यू म्हणटा आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर चीफ इंजिनियर ऑफ WRD सालेलकर देन आवर he retired जालो actually he took a voluntary retirement Milind but I must thank him because he was the one who pushed everything and he went normally I तेका फोन केल्लो वयता आसतना एक दीस पयलीं म्हाका कळ्ळें तेन्ना तो नेक्स्ट डे रिटायर जाता म्हूण हांवें तेका फोन केला आनी सांगलां नॉर्मली ऑफिसर एक्सटेंशन मागतात म्हूण तूं सोडून गेलो सो इट इज समथींग वेरी कमेंडेबल तें सांगलें तेगे चेडो भायर आसा म्हूण तो वयता म्हूण थिंगा so he has gone but I can't forget just because to गेल म्हूण आमी विसरपा जायना तेका then our AE Vinu who is out of station on a family function so he was not here but Vinu Naik I want to thank him our JE Reshma and our ever cooperative smiling and happy Avinash Asgaonkar सद्दां आमकां आदार दिता आमचे लोकां बरोबर येता and I want to thank all the farmers आमगे सगळे शेतकार आहात ते and तुमी सद्दां शेत करून आमचे गांव सांबाळटात कित्याक म्हाका बरें लागना केन्ना शेत कन्वर्ट जाता तेन्ना आय एम ओपोज टू कन्वर्शन ऑफ शेत आतां प्लेन लँड आसा जाल्यार रॉकी लँड आसा जाल्यार तेजेर तुमी डेवलपमेंट केलें जाल्यार म्हाका प्रॉब्लम ना पूण शेत पुरयलां आनी शेताचेर कितें बांदलां म्हाका तें खरें बरें लागना सो तुमी शेत दवरतात म्हूण बिकॉज आमचे गोंय स्पेशली आमचे गांव आहात ते आनी भितरल्या गांव आहात ते they dependent on agriculture and agriculture आमी सपोर्ट करना जाल्यार सरकार सपोर्ट करना जाल्यार total failure and the village economy will fail village employment will fail and people will migrate to other places so my appeal also to the generation which is doing encourage the youth to come forward and to take up this love for agriculture so that the work can be done without any problem I thank each and everyone who's come here and taken time to be with us, and especially the president. Thank you. बरे भाशेन कोऑपरेशनान एटिट्यूड दवरून आमचें काम फुडें सरल्या पुरो म्हण
आमचो MLA आमकां सदांच तयार आसा आमकां जाय पळय तें बरें करपाक. फुडें पळयतल्यार तुमकां तो पाठो दिसता ताजेरूय बरें दिसता लोकांक वचपाक येवपाक. तशेंच आमचे फुडले वयले कोयमाडार मातशें कितें डेवलपमेंट करपाचो आहा तो जातलो म्हणून मागता आनी सगळ्यांच्या नांवान तुका देव बरें कर म्हणटा आनी देवान तुका फुडल्या इलेक्शनाक भोव मतांनी निवडून हाडल्या पुरो म्हणून मागता. थँक्यू. जायते फावटी MLA आनी शिरोडकाराक पर्यंत हांवें हे व्हांची आनी हे टोयेची जायते फावटी पर्सनली तांकां हांवें सांगलां. तर म्हाका मागीर पाटी MLAन सांगलें की हें काम घडोवन आयलां म्हूण आनी देवाक आर्गां दिता तांचे पासत आनी अशें धाकटो जावं व्हडलो वा तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळोवन जे ते काम करतात ताचे खातीर हांव देवाक आर्गां दितां. एका मनाचे एका काळजाचे आनी बरे वावर करपी मनीस हे फुडारी जावंक आनी तांची देख दुसऱ्यांनी घेवंक आनी सगळे आमचो गव्हर्मेंटान मिनिस्टर्स आहात ते एकामेकाच्या सांगातान एकवटान हें गोंय सांबाळूंक आनी गोंय आमकां फुडके पिळगेक सांबाळून दवरूंक. जें कितें वायट चलता तें तांणी एकामेकाच्या सांगातान काबार करूंक आनी हें गोंय आमकां सदांच माणकुलें गोंय म्हण आदीं सोबीत सुंदर गोंय म्हण भायलो लोक मानतालो तशेंच हें उरलां तें गोंय आमी सांबाळूंक हे आमच्या मिनिस्टरांक चीफ मिनिस्टरांक आनी सगळे MLAंक आनी ल्हान ते व्हड सगळ्यांक हांव एकवटान सांगातान जिवंक हें गोंय सांबाळूंक हांव मागतां. चड करून हांव आमचे